पोलिसांनी बाहेर राहावं तांकां जर आमी हाणामारी करता जाल्यार ते न्ही तेंच्यांनी खंय डिफेन्स करपाक आनी ते हांगा हाणामारीचो ना हांगा पिसफूल आमची ग्राम सभा जावंक जाय पिसफूल ग्राम सभा जावंक जाय अशें न्हू पिशापणाक कितें करता चला तुमी घरा बसा तुम्ही आणा बिलकुल जमते मिटिंग विषय ठरावा कायदेशीर काम कारापूर आज तांची ग्रामसभा आसा आनी खूब गोंयचे खातीर खूब व्हडले मुद्दे आमचे मुखार उबे आसात सो हांव फक्त पळोवपाक कितें जाता आनी कशें मुखार वता तें पळोवपा खातीर हांव हांगा आयलां. ओके, आयज आमी पळयता की इतले पुलीस घातले हांगा, कितें कारण आसूंक शकता? कारण वायट दिसता की आमचे भावांक हांगा आयताराक त्रास दितात हे लोकांचे जे आसता ते सदां शांतीपूर्वकूच आसता सगळ्यांक खबर आसा पूण एक म्हाका दिसता सरकार लोकांक दिता हें आयज स्पश्ट जाता आनी हें जे हाजें कारण आसा की व्हडले पयशेकार व्हडले बिल्डर आयज आपल्या जाय तें करूंक सोदतात हाका लागून ही परिस्थिती आतां उपस्थित जाल्या.